आज डॉक्टर आंबेडकर जयंती गोयचो मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान परवरी आंबेडकर भवन बांदपाचे उतर दिला। सगळ्या समाजाक एकवटान मुखार घेवन वचपाचो मुख्यमंत्र्याचो हेतू आसा अशें तो 131व्या डॉक्टर आंबेडकर जयंती निमतान उलयलो। पणजे पाट्यार जाल्ल्या ह्या सुवाळ्याक उत्तर गोयचो खासदार श्रीपाद नाईक, मंत्री प्रवीण आल्लेकर, मंत्री सुभाष फळदेसाय आनी हेर मानेस्त माचयेचेर हाजीर आशिल्ले। भारतान संविधान दिवपी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान दाखयल्या सामान्यतायेचेर मार्गार आमी सगळ्यांची मेळून वचपाचो संकल्प करूया अशें आवाहन ह्या वेळार सुवाळ्याक उपस्थित आशिल्ल्या मानेस्तांनी केल्या। ह्या सुवाळ्याक शेकड्यांनी लोकांनी उपस्थिती लायिल्ली। आंबेडकर भवना खातीर जमीन ही परवरी आयडेंटिफाय केल्या, सोशल वेलफेअरा कडेन ती हँडओव्हरय जाल्या। इन फ्युचर आंबेडकर भवन हे परवरी हांगासर जातले। आयज आंबेडकर जयंतीच्यो खूब परबी दिता। आंबेडकर जयंतीच्या निमित्तान आमचे पुराय गोंयभरचे सगळे आंबेडकर हे आयज हांगासर आंबेडकर उद्यानान आयल्या आनी तांकां आंबेडकर पुरस्कार हे आमी 5 जाणांक दिल्या, तांचें अभिनंदन करता। त्याच बरोबर आमी स्कॉलरशीप ही भुरग्यांक दिली वयतली, त्याय सगळ्या भुरग्यांचे खूब अभिनंदन। वर्साचो कार्यक्रम कारण दिसभरांतल्यान वेगवेगळे पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत जे लोक हे आंबेडकर उद्यानान येतात त्यांची सगळी वेवस्था ही आमच्या सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या वतीन केल्ली आसा। आमचो संकल्प आसा फुडल्या 1 वर्स आझादी का अमृत महोत्सव ह्या वेळाचेर की एक सुद्दां मनीस जो आसा ताका जी स्कीम इलिजिबल आसा ताका मेळ्ळ्या शिवाय उरचो ना आनी हाच्या खातीर आमी कार्यरत आसतले। विजेच्या बाबतीत गोंय स्वयंपूर्ण नाशिल्ल्या कारणान मे म्हयन्यान विजेची मागणी वाडटली जाल्यार गोंयान लोड शेडिंग करचे पडटले अशे संकेत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी दिल्या। वीज दर वाडी बाबत JERCन दिल्ल्या प्रस्तावाचे अर्थमंत्री म्हण मुख्यमंत्री निर्णय घेतले अशें ढवळीकारान म्हटलां। ढवळीकार हांणी खात्याचे कार्यभार घेतल्या उपरांत हें विधान केलें। गोंयाक सध्या मध्य प्रदेश, कर्नाटका आणि महाराष्ट्र ह्या 3 राज्यांतल्यान विजेची पुरवण जाता। मात आंतरराष्ट्रीय घडामोडीं खातीर ह्या राज्यांत जावपी कोळशाच्या पुरवणेचेर परिणाम जाला। साहजिकतायेनूच गोंयांत वीज पुरवण कमी जावं येता। मे म्हयन्यात पर्यटकांचो आंकडो वाडलो जाल्यार येता त्या 15 मे सावन गोंयांत लोड शेडिंग जावपाची शक्यताय आसा। आता आमी करचे पडल्या बिकॉज ऑफ टुरिस्ट जे लोक येता आमच्या गोंयांत सॉलिड हीट जाता, त्या खातीर आमकां ज्यो प्रश्न एक उपस्थित जाता ताका लागून कितें करचें पडटलें हें आमकां मे म्हयन्याक कळटलें, सादारण 15 मे पर्यंत। आनी टुरिस्ट जर कमी जाले जाल्यार आमकां तेंय करपाची आवश्यकता ना। आमी हांगा मॅन्युफॅक्चरींग करना। आमचो मेन प्रॉब्लेम गोवा की आमकां आमची ओन लायट ना। आमकां मध्य प्रदेशांतल्यान येता, आमकां कोल्हापूरच्यान येता, आमकां कर्नाटकांतल्यान येता, आमकां गुजरातल्यान येता, आमकां दुसरे स्टेटीचेर डिपेंड रावचें पडटा। वीज खात्याचो महसूल वाडोवपा खातीर आपूण प्राधान्य दितलो अशें ढवळीकार हांणी म्हटलां। अशें जरी आसलें तरी JERCन वीज दरवाडी बाबत दिल्ल्या प्रस्तावाचेर अजूनय चर्चा जावंक ना। देखून मुख्यमंत्र्याच्या हयकारा उपरांतूच वीज दरवाडीचो निर्णय जातलो। JERCन आमकां खूब इन्स्ट्रक्शन दिला। आय हॅव आस्क्ड देम टू पुट द फायल टू मी। आय वॉन्ट टू टेक कन्करन्स फ्रॉम CM ऑल्सो। खंयची गोष्ट वाडटा आसतना मुख्यमंत्र्याक ती कळपाकूच जाय। सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी मुख्यमंत्री एज अ फायनान्स मिनिस्टर म्हणून आमी धाडटले। अँड इफ ही एग्रीज देन ओन्ली प्रोसिजर वील स्टार्ट। JERCन आमकां खूब इन्स्ट्रक्शन दिला। आय हॅव आस्क्ड देम टू पुट द फायल टू मी। आय वॉन्ट टू टेक कन्करन्स फ्रॉम CM ऑल्सो। खंयची गोष्ट वाडटा आसतना मुख्यमंत्र्याक ती कळपाकूच जाय। सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी मुख्यमंत्री एज अ फायनान्स मिनिस्टर म्हणून आमी धाडटले। अँड इफ ही एग्रीज देन ओन्ली प्रोसिजर वील स्टार्ट। गोंयांत 400 kV वीज हाडपा खातीर नियोजित आशिल्ल्या म्हत्वाकांक्षी गोवा तामनार ट्रान्समिशन प्रकल्पाचो मार्ग अजूनय पुरायपणान मेकळो जावंक ना। दुसरे वटेन गोंयांत व्हडले उद्देगीक प्रकल्प येवच्या वाटेर आसा। हे परिस्थितीत गोंयांत विजेची पुरवण कमी भासची न्हय
हे आव्हान गोय सरकारा मुखार आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. भौशीक बांधकाम खात्याच्या कनिष्ठ आणि सहाय्यक अभियंत्याक निलंबित करचो आदेश मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान दिला. चोरला घाट ते साखळेच्या 27 किलोमीटरच्या रस्त्याचे डांबरीकरणाचे काम कमी दर्जाचे केले म्हण अभियंत्याक निलंबित केला. चौकशी पुराय जायसर हे दोनूय अभियंते निलंबित उरतले असो आदेशूय मुख्यमंत्र्यान दिला. दोतोर प्रमोद सावंतान फाटली 3 वर्सां जाल्ल्या सगळ्या व्हड रस्त्यांच्या कामाचेर चौकशी सुरू करपाचो आदेश दिला. भौशीक बांधकाम खात्यान केल्ल्या सगळ्या रस्त्यांच्या कामाची चौकशी करून भानगडी सापडल्यार कारवाय करपाचो आदेश दोतोर प्रमोद सावंतान दिला. कामा भितर भानगड सापडल्यार कंत्राटदारा कडल्यान सगळे पयशे वसूल करपाचोय आदेश मुख्यमंत्र्यान दिला. भाजपान साश्टी मिशनांतल्यान कितें साध्य केलें? दर एकलो ही गजाल उलोवन दाखयता. कुट्टरेचो अपक्ष आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड भाजपाक बिनशर्त तेंको दिल्लो देखून ताका मंत्रिमंडळात सुवात मेळटली अशी चर्चा चालू आशिल्ली. पूण ताच्याय पदार निमाणे कडेन महामंडळूच. मंत्रिमंडळ विस्तारात 3 मंत्र्यांक खाती वाटून दिल्ल्या उपरांत भाजपान आमदारांक महामंडळां वाटून दिली. तातूंत उद्देगीक उदरगत महामंडळ एलेक्स रेजिनाल्डाच्या वाट्याक आयले, जाल्यार उल्हास तुयेंकराच्या वाट्याक कदंब महामंडळ आयले आनी खादी ग्रामोद्योग मंडळ आंतोनियो वाज हांच्या पदरान पडले. I will show my gratefulness by working for them. That is my सारखे मुंगेले काम मत हा हे मुंगे लोकांक कळपाक. आपल्याक वेचून दिल्यार आपूण कुडतरेची उदरगत करतलो अशें आश्वासन एलेक्स रेजिनाल्डान दिल्ले. मजगतीं काँग्रेस सोडून तृणमूल काँग्रेसीची फुलांय ताणें हातीन घेतिल्ली, पूण तृणमूल काँग्रेसीनूय तो तिगलो ना. ताणें राजिनामो दिवन अपक्ष वेंचणूक लडोवपाचो निर्णय घेतिल्लो. वेचून आयल्या उपरांत ताणें भाजपाक बिनशर्त तेंको दिल्लो. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयच्या लोकांचो विरोध आशिल्ले लिनियर प्रकल्प सरकारान रद्द करचे अशें दक्षिण गोंयचे खासदार फ्रांसिस्को सार्दिनान मडगांवां घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगले. मतां फुटिल्ल्यान भाजपान जैत मेळ्ळें अशी टिका सार्दिनान भाजपाचेर केल्या. भाजपान गेल्ल्या फुडाऱ्यांक कुट्टरेची काँग्रेसीची तिकेट दिली आनी ताका लागून कुट्टरे काँग्रेस हारतली म्हूण म्हाका पयलींच अजमास आसलो अशें सार्दिनान म्हणलें. People are against those 3 linear projects. Now, as far as the double line is concerned, railway line, in many parts they have already constructed. But time and again I have brought to the notice of these people that from Majorda to Vasco there should not be double line because there are houses close by. They are, as you call them, heritage houses, old houses, 300-400 years old. And when the line passes very close to that with vibrations, it can have effect on the houses. So that should not happen. And now I want to tell our government, though you all are in power, you didn't get a big majority. The votes were split, no doubt among the winners, you all have majority. What I want to tell you is, people in Kolba and other parts, in Chandor, who have come for their protest, now cases are against them. Please withdraw those cases. They have not done for their personal needs or personal gains. Whatever they have done in the interest of the state. Don't close your eyes. Though you are in power, don't show as if you don't have a heart. Congress lost badly in Kurduri. What are the reasons? I knew this would happen because the candidate also had come from BJP. If he had not gone to BJP and come back, he would have won.
बांदोडे ग्रामपंचायतीन गावातल्या भुरग्यांक खेळाच्यो साधन सुविधा तशेंच देवळांक आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपांक आलमारी आनी कदेलां वांटयली. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार तशेंच थळावो सरपंच राजेश नायक हाजीर आशिल्ले. ह्या निमतान 2 तरणाट्यांचो भोवमान केल्लो. 2022 ते 23 हे मडकयच्या उदरगतीचे वर्स आसा आनी मडकय मतदारसंघाचे रस्ते 2022 ते 23 ह्या वर्सा भितर पुराय करतलो अशें आश्वासन वीज मंत्री आनी मडकयचो आमदार सुदीन ढवळीकारान दिला. बावीस 23 हे डेव्हलपमेंट वर्स आसा मडकयचें. हांव तुमकां एश्युरन्स दिता, जी आमचे चेंबर आमी जे सिवरेजीस घाला ताची कनेक्शनां प्रत्येक कडेन चेंबरा मुखार आमी कनेक्शनां भायर काडून दवरतले. आनी कनेक्शन भायर काडून दवरले बरोबर सगळे जे रोड आसा आमचे मडकय कोस्टल एजन्सीज, कवळे पंचायत आनी बांदोडा पंचायत हातूंत सिवरेज येता, हे सगळे रोड येता ते 2022-23 कंप्लीट करून दिवपाचें ध्येय धोरण हांव आनी बांदोडा पंचायतीची वतीन तुमकां हांव दिता. दीपनगर कुर्टी वाठारांत मेकळी सुवातेर साण उदक सोडिल्ल्यान भलायकी अधिकाऱ्यान कारवाय केली. 2 मार्च 2020 भलायकी खात्यान आनी उपजिल्लोधिकाऱ्याक समाजीक कार्यकर्त्यांनी मेकळे सुवातेर उदक सोडिल्ल्याचे कागाळ केल्ली उपरांत अधिकाऱ्यांनी निरीक्षण लेगीत केले, पूण कोविड महामारी खातीर प्रकरण बंद पडल्यान 5-7 घराच्या साण उदकाचे मेकळे सुवातेर सोडिल्ल्यान थंयची तळी लेगीत दूषित जाली. ते खातीर भलायकी अधिकारी स्मिता पार्सेकार आनी स्वच्छता निरीक्षक मनोज नायक हांच्यांनी परत तपासणी केली. ह्या वेळार 7 घरांचे साण उदक मेकळे सुवातेर सोडिल्ल्यान त्या घरांचेर कारवाय केली. 2 दिसांची मुदत ते घरान अधिकाऱ्यांनी दिली. फुडली कारवाय 16 तारखेक जातली. फोंडा नगरपालिका मंडळाच्यो अध्यक्ष आनी उपनगराध्यक्ष पदाच्यो वेंचणुको जाल्यो. नगरपालिका मंडळाच्या अध्यक्ष पदार रितेश रवी नायक हाची वेंचणूक जाल्या, जाल्यार उपनगराध्यक्ष पदार अर्चना नायक हाची वेंचणूक जाल्या. दोगूय उमेदवार हे वेंचणुकेंत बिनविरोधी वेंचून आयल्यात. आमच्याकडे ते हातून आमी जाता तितले प्रयत्न करतले की आतां सरकार आमचें आसा, आमी जाता तितले बेगीन ते शॉपाचें ऑक्शनींग करतले. अशें ते ट्रान्सफॉर्मर रिचार्ज जावपा आसा तोय आमी प्रायोरिटीचेर घेतले की ट्रान्सफॉर्मर रिचार्ज जातली ते लायटी बी सगळे कनेक्शन हे जातले, लायट येतली, इलेक्ट्रिसिटी. सो ते आसा आनी बाकीचे जे खूब हे आसा आमचे आतां विचार आसा ते आमी बसून मिनिस्टरा कडेन बसून आनी CM मिनिस्टर हांचे कडेन सगळे बसून आमी चर्चा करून. Student Council of Sri Kamakshi Devi Homeopathic Medical College Shiroda in association with RTI College and Bank गोय वैजकी महाविद्यालय हांच्या जोड पालवान रक्तदान शिबीर आयोजित केले. या शिबिराक 54 लोकांनी वांटो घेवन रक्तदान केले. या रक्तदान शिबिराक बरेच लोकांचो प्रतिसाद आशिल्लो दिसून येता. बुधवारा एकाय दुयेंतीक मरण येवंक ना. दुयेंती मेळपाचें प्रमाण उणें जालां. बुधवारा एक नव्या कोरोना दुयेंतीची नोंद जाली. बुधवारा 462 चांचण्या उपरांत एक दुयेंती मेळ्ळो, जाल्यार 2 दुयेंती बरे जाले. दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 98.43% आसा. आतां मेरेन कोरोनाचे 2,45,350 दुयेंती मेळ्ळ्यात. हातूंतले 2,41,500 दुयेंती बरे जाल्ल्यान 18 सक्रीय दुयेंती आसात. आतां मेरेन 1,90,248 दुयेंती घरा आयसोलेशनांत रावतले, जाल्यार नवो एकूय दुयेंती उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल जावंक ना.
इंडियन प्रीमियर लिगाचे 22वे मॅचीन सध्याचो वस्ताद चेन्नई सुपर किंग्सान रॉयल चॅलेंजर्स बेंगलोरसाक 23 धांवड्यांनी हारयलो. बेंगलोराक जैता खातीर 217 धांवड्यांची मोख मेळिल्ली, पूण बेंगलोराक 9 विकेटी वगडावन 193 धांवड्यो करप शक्य जाल्यो. चेन्नई सुपर किंग्साचे अंदूच्या हंगामांतले हे पयले जैत थारले. फाटल्या सेगीत 4 मॅचीन तांकां हार घेवची पडिल्ली. गोंयचो क्रिकेटर सुयश प्रभुदेसायान इंडियन प्रीमियर लिगेचे पदार्पण केले. बंगळूर वतीन खेळटाना ताणें 18 बॉलांनी 34 धांवड्यांची खेळी केली. आपले ल्हानशे खेळीन ताणें आकर्शक शॉट मारले. हालींच जाल्ले पावणेंत बंगळुराक ताका 30 लाख रुपयांनी विकतो घेतिल्लो. देशातल्या दुसऱ्या क्रमांकाचे शिक्षित राज्य आशिल्ल्या गोंयचे शैक्षणीक थर देश पातळीचेर देंवत आशिल्ल्याचो दावो जायत आसतनाच नेकान जारी केल्ल्या वळेरेंत गोंय विद्यापिठाचो दर्जो देंविल्ल्याचें स्पश्ट जालां. नेकान कडिल्ले वळेरेंत गोंय विद्यापिठाक 2.86 गुणां सयत B++ मानांकन मेळ्ळां. हाचे आदीं गोंय विद्यापिठाचे 3.60 गुणां सयत A मानांकन आशिल्ले. नेकाचो हो निकाल गोंय विद्यापिठा खातीर अनपेक्षीत आशिल्ल्यान गोंय विद्यापिठान देंविल्ल्या मुलांकनाक लागून नेकाक याचिका दाखल करपाचें थारायलां. झारखंडातल्या त्रिकूट पर्वतावयल्यान रोपवे अपघातांतल्या 45 पर्यटकांक वाचोवपाक भारतीय हवाय दळ, लश्कर, ITB आनी NDRFच्या जवानांक येस आयला. ह्या अपघातांत 3 जाणांक मरण आयलां आनी 12 लोक गंभीर जखमी आसात. देशांतल्या सगळ्यांत चड उंचाये हो रोपवेच्या 2 ट्रॉली एकामेकांचेर आदळून सोमारा ही दुर्घटना घडली. त्या उपरांत सलग 2 दीस हवाई दळा कडल्यान हांगा रेस्क्यू ऑपरेशन राबयल्लें. बचावा मजगतीं सेफ्टी बेल्ट तुटिल्ल्या कारणान हेलिकॉप्टरांतल्यान सकयल पडिल्ल्या एका मनशाक मरण आयलें आनी एक बायल सकयल पडिल्ल्यान ती गंभीर जखमी जाल्या. सुमार 2500 फूट उंचाय गाठून भारतीय हवाय दळाच्या हेलिकॉप्टर्सांनी भयानक परिस्थितींतल्यान हे बचाव कार्य तडीक व्हेलां. ह्या अपघाताची फुडली कारवाय करपाचे न्यायालयान आदेश दिल्यात. कोलवा STPचे प्रक्रिया केल्ले उदक साळ न्हंयेत सोडचे न्ही ही मागणी घेवन आमदार वेन्सी वेगासा सयत थळाव्या नागरिकांनी बुधवारा जिल्लोधिकाऱ्याचेर भेट घेतली. जिल्लोधिकाऱ्यान लोकांची कागाळ आयकून घेवन हो प्रकार थांबोवपाचें उतर दिलें. उदरगतीच्या कामांक आमचो विरोध ना, पूण STPचे प्रक्रिया केल्ले उदक न्हंयेत सोडचे न्ही अशी मागणी ह्या वेळार आमदारा सयत लोकांनी केली. So development आड कोणूच ना, but not at the cost of the river, which is the lifeline of Salsette. And I think it is not a Benaulim issue. I would say the entire Salsette should come up now to save River Sal. And the mission is going to be Save River Sal mission. And Salsette should come out. Because if Salsette doesn't come out, रामपोणकार, नुस्तेकार, आख्खे बेतला जितलो धंदो चलता आनी जितले ते सगळे काबार जाता. रेंट अ बायक धन्यांक नवे कायदे मान्य ना. नवे कायद्या प्रमाण एकाय परवान्या फाटल्यान 10 रेंट अ बायक चलोवप्याचो आदेश सरकारान दिला. 6 वर्सांत रेंट अ बायक बदलपाचें सरकारान सांगलां. 10 परस रेंट अ बायक घेवपाचो परवानो ना आनी परवानो 6 वर्सां भितर नूतनीकरणाचो कायदो केल्यार गाडयांचे पयशे भरना अशें रेंट अ बायक धन्यांचें म्हणणें.
हो कायदो नवे रेंटप बायक धनी आसा ताका लागून करपाचो पोरण्यांक सोडा अशी मागणी अविनाश सरदेसाय हांणी केल्या. माझें नांव अविनाश सरदेसाय. आमी ऑल गोवा रेंटा बायक एसोसिएशन सगळे ओनर आयिल्ले आसा हांगा. आतां आमी डेप्युटी डायरेक्टर मेळ्ळ्या, तेंचे कडेन आमचें कितें आसता आमी दिलें सगळें क्वेश्चन आनी सांगलां कितें विचार करता. इशू कितें आमचे इशू म्हळ्यार आमचे ते मिनिमम 10 बायक्स केले. एक लायसन्साचे 10 बायक्स मिनिमम दवरच्यो अशें. ते 10 बायक्साचे आमचो धंदो जायना, पॉसिबल ना. काही लोकां कडेन 20 आसा, 15 आसा, 25 गाडी आसा. आमच्यो आसा त्यो गाडी तश्योच दवरच्यो अशें म्हणून आमी तांकां सांगलां. आनी सेकंड थिंग म्हळ्यार ते रिप्लेसमेंट. त्यामुळे 6 वर्सां भितर रिप्लेस करपाची गाडी म्हणून एक नवो कायदो काडला आसा. 6 वर्सान ते गाडयेचे तितले पयशे आमकां मेळना. आज 1 लाखाची गाडी पळयता स्कुटर. सो तेय बी दीस वाडोवचे, वर्सां वाडोवचे अशें आमी तांकां सांगलां. आनी आमकां कांय इशू ना. गोंयच्या भुमिपुत्रांक मुणकार म्हूण आपूण कशिल्ल्या जमिनाचो आनी आपूण राविल्ल्या जाग्याचो हक्क मेळपाक वर्सान वर्स हाल सोंसचे पडटा. जो येता तो येणावळ मंत्री बेगीन केशी सोंपोवपाचें उतर दिता खरें, मात प्रशासनाच्या बेजबाबदारपणाक लागून मुणकाराचे प्रश्न तशेच पडून आसात. भूमिपुत्र गोंयकारांक मुनकार आनी तांच्या जाग्यांचेर हक्क मेळना. कितलीशींच वर्सां मुनकारांक कश्ट काडचे पडटात. मुनकार आनी नामांतरणाच्यो मेळून 16,000 सुमार केशी मामलेदाराच्या कचेऱ्यांनी हुमकळून पडल्यात. नवो येणावळ मंत्री बाबूश मोन्सेरातान हुमकळून उरिल्ल्यो केशी बेगीनूच निकालात काडपाचें उतर दिलां. हाचे फुडें तारीख पे तारीख दिवचे ना अशें बाबूश म्हणटा. हे आमचे ऑनरेबल रेव्हेन्यू मिनिस्टरान बाबूश मोन्सेरात हांवें सांगलां ते मुणकार केसो आपण क्लियर करता 6 म्हयन्या भितर. हें बरें स्टेप. पूण सांगपा म्हळ्यार तो कितको करतलो तें आमकां कांय खबर ना. 2021 उच्च न्यायालयान हुमकळून उरिल्ल्या मुनकार केशी विशीं हुस्को उक्तायल्लो. मात तरीकय परिस्थिती सुदरूंक ना. मात केशी हुमकळून उरतात तरी कित्याक? केशी झगडपी कांय याचिकादारांनी सांगिल्ल्या प्रमाण दिल्ल्या तारखेर मामलेदार आसना. कितलेशेच फावटी इलेक्शन ड्युटी खातीर 2-3 म्हयने केशी फुडें धुकलतात. त्या भायर कितलेशेच फावट मामलेदार पणजे बसके खातीर गेल्ल्यान केशी फुडें धुकलतात. हे आमचे एक्सपिरियन्स प्रमाणे कोर्टां ते मामलादार आहाय ते डेट डिलेज रावताय. कोण इलेक्शन ड्युटी आहा, कोण हिंगा आहा, लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लेम आहा, ते केस पळय आहा त्या दिसा आनी डेट पडटाय. ताका एक स्पेशल मामलादार आसपा जाय हेच केस डिसायड करपा. ताका आनी इलेक्शन ड्युटीक घालप ना. हे पळय डेट फिक्स कर दिता ते हांव सजेस्ट करूंक सोदतां. गोंयभरच्यान 2-3 बशी बदलून लोक केशीक मामलेदारांच्या कचेरेंत येतात. पूण तांकां सुनावणी फुडें धुकलिल्ल्यान परत वचचें पडटा. आतां हे लोकांक खरीच थाकाय मेळटली काय नव्या सरकाराचें परत एक नवें आश्वासन हे येता ती वर्सांत सांगतली. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. यान फुडें जावपी सण उत्सवांक कायदेशीर मार्गान परवानो घेयात. सण उत्सव मिरवणुक्यो कायद्याचे फासकेंत आनी शांतीकायेन जातले हाची जतनाय घेवची पडटली. दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक आनी वास्को पुलिसांनी खासा बसका घेवन उलो मारलो. रामनमीचे फाटभुंयेर जाल्ले दंगलीचे फाटभुंयेर पुलिशेन थळाव्या लोकांची म्हत्वाची बसका घेतली. दंगली झगडे कोणाकूच कोताय येवची नात. अशी प्रकरणां जालीच जाल्यार सगळ्यांचेच लुकसाण जातले. तेन्ना सादूरताय बाळगून वावरात पुलिशेन चर्चा, मशिदी आनी देवळांच्या समित्यांक आव्हान दिलें. लंच टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सांजवी तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.